सिराक 36वो आवेसूर. इस्रायला खातीर मागणी. सर्वेस्परा सगल्यांच्या देवा आमची काकलूत कर आनी आमचेर नदर घाल. विदेशी राष्ट्रांचेर तुजो हात उबार आनी तांकां तुजी पदवी दाखय. जे भाशेन तुवें तांचे मुखार तुजी पदवी आमकां दाखयली तशीच आमचे नदरे मुखार तांकां तुजी सुपूर्णाय दाखय. सर्वेस्परा तुजे मुखार आनीक दुसरो देव ना म्हणून आमी वळखता तशेंच तांकांय तुजी वळख पावय. नव्यो खुणा दाखय, नवी विजमितां कर. तुज्या हाताक आनी तुज्या उजव्या बावड्याक मोहिमा जिखून घे. जाकोबाच्या सगळ्या कुळांक एकठांय कर. सुरवातेक तांचें दायज आसलें तें तांकां परतून दी. तो दीस लागीं हाड. सोपुताचो उगडास कर आनी तुज्या पदवेदार कर्तुबाची खबर लोकांक सांगू दी. जिवीं उरल्यांत तांकां तुज्या उज्या सारक्या क्रोधान गिळूं दी आनी तुजे पोरजेक पिडापीड दितात तांचें निसणटोन जावं दी. आमचे भायर दुसरो कोणूच ना म्हणटात तसल्या खरखोस राजांच्यो तकल्यो मोस्ती. जाकोबाच्या सगळ्या कुळांक एकठांय कर. पयलें आसलोलें तशें तांचें दायज परत दी. तुजें नांव घेता ते पोरजेची दया कर. सर्वेस्परा मालगडो पूत जाल्ले परी तुवें वागयलोल्या इस्रायलाची काकलूत कर. तुज्या पवित्र शाराचे चुरचुरे कर. जेरुसलेमाची दया कर. तुज्या विसवाचो जागो तो. शियोन शार तुज्या वाखाणणेच्या गितांनी भर आनी तुजें पवित्र घर वैभवान निटय. तुवें सुरवातेक रचलोल्यांक साक्षी दी आनी तुज्या नांवान केल्लीं बाकितां शाडती पावय. तुका रावतोल्यांक इनाम दी आनी तुज्या प्रवाद्यांचेर विस्वास ठेवूंक जाता म्हूण दाखय. आरोणान तुजे पोरजेचेर आशिर्वाद घाल्लो त्या प्रमाणे सर्वेस्परा तुज्या सेवकांचें मागणें आयक. हे परी तूं एकलोच सर्वेस्पर आनी सासणाचो देव म्हूण प्रितमेची सगळीं मनशां वळखूंक पावूं. वेगळावप. जोरी आमी आमच्या पोटान सगळे तरेचें जेवण घालता तरी थोडीं जेवणां दुसऱ्या जेवणा परस बरीं आसतात. जे भाशेन एके जिबेच्यान वेगवेगळ्या जेवणाची रूच पारखूंक जाता तेच भाशेन चतुर मनाचो मनीस फुटी समजता. एक पाळपोळ स्वभावाचो मनीस दुसऱ्याक बेजार हाडटा पूण तसल्यांक कशे तरेन फारीक करूंक जाय तें समजूंक अनुभवाची गरज आसता. घरकान्नीची निवड. एक वस्तुरी खंयचोय घरकार मानून घेतली पूण थोड्यो धुवो दुसऱ्या परस बऱ्यो आसतात देखून एका दादल्यान आपली घरकान्न सोत्रायेन वेचून काडूंक जाय. एके वस्तुरेची सुंदराय घरकाराक दादोशी करता कित्याक एका दादल्याक तिच्या परस आनीक कितेंच दुसरें मानव ना. तिचें उलोवणें निर्मळायेचें जालें जाल्यार तिचो घरकार एक दादोशी मनीस जातलो. एक दादलो लग्न जाता तेन्ना ताका संवसारांतली बऱ्यांतली बरी वोस मेळटा. आधार आनी बळ दिवपाची एक घरकान्न ताका फावो जाता. आमच्या भाटाक
दुरीग ना जाल्यार चोर येवन आपणाक जाय तें घेवन चलोंक लागतात. तेच भाशेन एका दादल्याक बायल आसना तेन्ना तो खंयचे खंय भोंवपी झगडेकार जाता. एका गांवांतल्यान आपली हातयारां घेवन भोंवपी चोराक कोण पाती येता? तेच परी आसरो नासलेल्या मनशाक जो प्रत्येक राती वेगवेगळे सुवातेर रावता ताका कोणूच पातयेचो ना. आयकल्ल्या उतराक आमच्या काळजांत जाग दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया.